गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी असतली म्हणून. तर ते आता न्ही हांव उठला आनी फ्रेशन अप जाला आनी फ्रेशन अप जावन थिंगासर बस वयता दिसता तुमकां. तर फ्रेशन अप जावन न्ही हांवें चिंतलें तुमकां न्ही गुड मॉर्निंग सांगता म्हणून. 2 दीस सावन म्हाजो व्लॉग येवंक ना न्ही, तर हांव तुमकां मिस कोत्तालें. तर म्हाजेशी रावंक जावंक ना. आतां फ्रेशन अप जालें तशें न्ही मोबायल उकडलो आनी तुमकां गुड मॉर्निंग सांगता म्हणलें. आनी ते आमचें मॉर्निंग आज कितें अशें हा मातशें क्लाउडी अशें आनी गरमी इतली ना म्हणलें थंड अशें हा. तर आतां फटाफट रेडी जाता आनी मेळटा तुमकां. ओके बाय. तर गायज आतां हांव न्हेसून येयला आनी न्ही पात्रांवान म्हाका कॉफी केला आज. चाव ना ताका सांगलें आज चाव करूं नाका म्हणून आज कॉफी पिवपाचें अशें मन कोत्तालें. तर तेणें करून दवरला कॉफी. आतां पिता कॉफी आनी कामाक वयता. ओके तर चले. पात्रांवान एक पराठा भाजला तो खाता आनी पिता म्हाजी कॉफी खाया म्हणटा. भूक लागला आनी आज न्ही म्हाका कॉफी पिवपाचें अशें मन केलेलें. केन्ना जाता न्ही तशें. हे कुकीज न्ही पलान केलेले. तर आजून हांवें टेस्ट करूंक ना. तुवें ट्राय केलेले रे? ट्राय केलें ना. बरी जाला अशें दिसता. से बरी जाला न्ही. तर हांव न्ही चयता येवन ट्राय करतलें. ओके से आमची फुलां न्ही बरी वाडूंक लागले. ओके आनी जे न्यू बर्ड्स येयलेले ती फुलूंक लागली सगळी स्लो करून. तर न्ही म्हाजे प्लांट बरें जावंक लागले गायज बाय गॉड्स ग्रेस. तुमकां दाखोवंक जाय आसलें तो दाखयलें. आतां वयता कामांक. ओके तर आतां पावंक येयले गायज हांव कामांक आनी आतां देंवता आनी धांवता कामांक. टायम जालो 2-3 मिनटां उरलें. तर चलाय बाय पावलें हांव. हॅलो गुड आफ्टरनून गायज. कशें आहाय तुमी? वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आतां न्हू पयलीं भूक लागलें म्हणटालें. कितें जालें न्हू काल सकाळीं न्हू मोनिका तकली उसळटाली. जे जिवा बरें नासलें न्हू ते सकाळीं उठोन रांदपाचें आहलें. कित्याक जेवण कांय नासलें न्हू तुजें चिंतालें सकाळीं रांदतलें म्हणून. पूण ताका तेजी तकली उसळटाली म्हूण तें रांदूंक पावना. तर पयलीं म्हणूंक लागलें आपल्या छोले भटोरे जाय म्हूण सांगतालें न्ही. तर मागीर हांव आतां न्हू छोले भटोरे हाडपा वयता न्ही शॉपार. आतां पावलो ते शॉपार दाखयता तुका शॉपाचें न्हू बरें मेळटा थिंगा. आमी हाडटा केन्ना एमर्जन्सीन कांय ना जाल्यार घरांत जेवपाक ना हाडटा थिंगा बरें मेळटा थिंगा. नॉन वॅजूय मेळटा थिंगा. वॅज आनी नॉन वॅज दोनूय आसता थिंगा. सगळीं शॉपां न्हू लागीं आहा हिंगा. सुपर मार्केटू आहा हांची स्टार सुपर मार्केट. हिंगा आमी ते येताय न्हू हिंगा शॉपिंग करपाक. हिंगा सगळें मेळटा इंडियन ग्रोसरीज आनी हें तें सगळें. आनी हिंगा थंय केक पेक आहा शॉप निजर ही स्वीट शॉप हिंगाय मेळटा छोले भटोरे. हिंगे बरें जाता. हिमी हेजे केटरिंगाचे हें बी घेताय न्हू ऑर्डर विडियो बरें मेळटा थिंगा तें. चल मागीर तुमकां मेळचें. ओके वेलकम बॅक गायज. आतां न्हू हांव मोनिका हाडूं वयता. सकाळीं मोनिका पावोवपा वयतालो न्हू आनी आमचो गाडयेचो हे रिमोट न्हू तेजी बॅटरी डावन आहलेली आनी उक्तें जायना आहलें. खूब दिसांनी ते सोदयतालें म्हाका. आनी हांवें कितें केलें मॅन्युअल चावी घालून न्हू हांवें ओपन केली. इतलो व्हडल्यान आरारून वाजलो न्हू सडनली हांव भियेलो गायज. तर हांवें म्हणलें हेजी बॅटरी आतां फायनल चेंज कोत्ता म्हणलें आनी हांवें फायनली म्हजी बॅटरी चेंज करून काडली म्हणटा. गुड इवनिंग फ्रेंड्स. तर ते न्ही आतां सांजचो टायम जाला. लायट पेटयला कित्याक जाणा काळोख जाला म्हणून मातसो. आजकाल मातशें क्लाउडी आनीच हे तुमी दाखयता तुमकां हिंगा आसल्यान. ओके से क्लाउडी आहा म्हणून न्ही बेगीन काळोख जावंक लागला. नाजाल्यार न्ही 9-9:30 मुसोर अशें उजवाडूच आसता. आनी आमचे पयल थिंगा जेवंक लागला. पयलीं से हॅलो हॅलो. पात्रांव से हिंगा आहा उबो आनी जायते टायमाच्या उपरांत आमी मेळूंक लागला न्ही. म्हणल्यार पात्रांव आज कितें काडला हांवें सांगतालो तो क्लिप बिणी कितें काडला हांवें हिंगा गेलो तो छोले हाडून. आज न्ही हांवें कांय रांदूंक ना गायज. कित्याक जाणा म्हणजे जिवाक मातशें बरें लागनासलेलें. म्हणल्यार सकाळीं तुमी चयला आसतली मागीर दोळे अशें मातशें सुजलेले अशें आसलेले. म्हणल्यार न्हिदूय जावंक ना म्हाजी. तर नाजाल्यार आज न्ही बेगीन उठून रांदपाचें आसलेलें. पूण न्ही मागीर प्लॅन चेंज केलो. हांवें मागीर पात्रांक सकाळीं सांगलें हांव कांय रांदना तूं न्ही वचून भायर सावन कितें घेवन यो म्हणून. आज तर तो तेच घेवन येयला आमचे ऑल टायम हे कितें ते छोले आनी भटुरे न्ही रे. पयल न्ही तेच खावंक लागला. तर चयतलें आतां फाल्यां सकाळीं कितें रांदतलें. आतां सांजचें तो जाल्लें सॉर्टेड आहा ते हा छोले भटुरे जाय ते हाडलाय तेणें. तर तेच खातलें. तर आतां न्ही पात्रांव करूंक लागला हांव आमची स्पेशल कॉफी से स्पेशल कॉफी. तर तीच पिता आनी मातशें बसता आनी से पयलींचें हें खायल्यार खाता म्हणलें.
कुकीज तुमकां दाखयलें न्ही हांवें सकाळीं ते खाया म्हणटा. पली खावचो हांव एक. हा बरें आहा. आनी गायज भायर न्ही आतां वेदर बरो जाला अशें तुमकां दाखयता. बरो प्लेझंट असो हा जाणा बरें लागूंक लागला म्हणल्यार लायट वोत येयला आनी बरें अशें कूल अशें हा. तर चिंतले भायर येवन न्ही मातशें तुमकां भायलो व्यू दाखयता. आनी आमचे प्लांट तुमकां सकाळीं दाखयलाच न्ही तर तशें. आनी हांव कितें चिंतलें जाणा हिंगा उबें आसा जाल्यार ते हिंगा दिसता न्ही तुमकां ही सुकलेली अशी पानां आहाय चिंताले आमकां न्ही तोडून तोडून उडोवन सोडटा म्हणून उबें रावता रावता हे तरी काम कोत्ता म्हणून. आवय आतां कांटे आहाय गायज तो कांटो तोपलोच आहे म्हाका एक म्हणजे केअरफुली करूंक पडटलें काम कित्याक की रोजाचें झाड न्ही म्हणून. मातशें तेजे सुकलेले पानां काडलेर न्ही बरें दिसतलें. बरें दिसना अशें दोळ्यांक चोंक सुकलेले सुकलेले अशें. आवच पात्रांव मातशें ब्रश मारतलो हिंगा पात्रांचें कामां वाडूंक लागला हांव जाणा. आज म्हाजें न्ही मातशें जिवाक बरें आसूंक ना जाणा. सकाळीं सान म्हणून तुमकां हांवें सांगूं ना सकाळीं पूण न्ही सकाळीं सान बरें लागना आसलेलें मातशें जिवाक आनी कामाक उडय न्ही चड त्रास जाताले म्हाका कॉन्सन्ट्रेशनूच जायना आसलेलें जाणा. तरी बसून काडलो हांवें दीस केसोय धकलोन धकलोन आनी 2 दीस हांवें व्लॉग घालूंक ना न्ही म्हाका बरें लागूंक ना जाणा. म्हणल्यार आतां कितें जाता जाणा म्हाका आतां यूज टू जाला. एक दीस बी व्लॉग घालना जाल्यार न्ही म्हाका बरें लागना अशें मनाक न्ही. तर हांव कितें करता जाणा एटलिस्ट हांव शॉर्ट तरी घालता कित्याक अशें लागता शॉर्ट घालून तरी हांव म्हणल्यार टचान आहा तुमचेशी अशें लागता म्हणून न्ही हांव ट्राय करता की एटलिस्ट हांव एक धाकटो शॉर्ट तरी घालूं म्हणून. जेन्ना हांव हे व्लॉग घालनासलें त्या दीस डेफिनेटली अशें लागता म्हाका की एटलिस्ट एक शॉर्ट तरी घालूंक जाय म्हणून. आतां पात्रांव गेला आनी भायर तो सांगतालो हिंगा जायती न्ही पुलीस येयलाय म्हणून खबर ना कितें जालां तें. आमच्या एरियान न्ही 3-4 गाडयो आहाय पुलिसांची. तर तो म्हाका आतां फोन करून सांगतालो अशें अशें आहा म्हणून. केन्ना केन्ना न्ही मनूय जायना अशें म्हणल्यार न्ही कितें करपाचें सडनली अशें लो फील जाता तशें तें कित्याक जाणा केन्ना केन्ना न्ही सडनली म्हाका एकदम अशें लोनलीनेस अशें जाता. कोण आसनाय न्ही घरान म्हणल्यार स्टिफन आसना आनी मागीर पल आपल्या हितून बिजी आसता आनी स्टिशा तर तुमकां खबर आहा तें हिंगा आसना खाली विकेंडान येता. तर न्ही हांव परतून आपले ते चायल्डहूड मोडारूच वयता. म्हणल्यार तेन्नाय जेन्ना हांव ल्हान आसलेलें हांवें तुमकां पयलीं एक पाटी सांगलां न्ही तेन्नाय म्हणल्यार हांवें जायतीं वर्सां अशें एकलें एकलें रावन काडलां. म्हणल्यार डॅडी वयतालो कामाक आनी हांव एकलें रावतालें. म्हणल्यार आशी कुशीची म्हणल्यार म्हाजी नेबर आहा म्हाजी फ्रेंड आहा तेंचे बरोबर अशें रावन रावन न्ही हांवें दीस काडले. तर आतां परतून अशें केन्ना अशें लोनली जाल्यार न्ही म्हाका तेच दीस उगडासताय गायज. मागीर न्ही चड लो अशें फील जाता देखून मागीर हांव केन्ना केन्ना मागीर तो व्लॉग बी घालपाची हें जायना म्हाका म्हणून. तर आजूय न्ही आख्खो दीस असोच म्हणल्यार असो लो असो गेलो पूण हांवें चिंतलें ना आतां 2 दीस घालूंक ना न्ही आतां 3रो दीस तर घालतलेंच म्हणून. कित्याक न्ही म्हाका चड दीस तुमचेशी पयस रावंक जायना आतां तशें तें आतां यूज टू जाला हांव तुमचेशी न्ही म्हणून. तर जशी म्हाजी ही फॅमिली आहा तशी तुमी म्हाजी एक फॅमिली अशी. तर तशें तर आज कांय रांदूंक ना आज रांदपाची हॉलिडे म्हणलें. फाल्यां सकाळीं उठतलें आनी चयतलें फ्रिजीन न्ही हें आहा कितें तें जाणा सीबाज आहा आनी मागीर सालमन आहा की ना इतलें म्हाका खबर ना पूण हें प्रॉन्स हाय. तर चिंता हांव कितें करूं बेजार येता सदां तेच नुस्तें खावन न्ही म्हाजी तकली पिड्यार जाता जाणा कितें करपाचें कांय कळना अशें गायज. म्हणजे गोंया सान थोडें नुस्तें धाडाय म्हणटा. ओके आज म्हाका एक सॉंग म्हणपाचें मन करूंक लागला गायज. कितें जाणा तुझसे नाराज नहीं जिंदगी हैरान हूँ मैं ओ हैरान हूँ मैं. पलाक सांगलें मातशें टीव्ही लाय गो म्हणून जायते दीस जाले न्ही आमी टीव्हीच चोवंक ना गायज. इतले बिजी चलताय की टीव्ही देखून ऑन करपाचो टायम नाचे कितले बिजी जालाय आमी लायफान. तशें तें पयलीं न्ही हांव कामासान येयलें तशें टीव्ही लावन बसतालें म्हणल्यार व्लॉगां चयतालें आनी मागीर न्यूज चयतालें तशें तें. आनी आतां न्ही हांव येता आनी मागीर आपल्या हितूनच बिजी जाता. टीव्ही कितले दीस जाले जाणा आमी ऑन करूंक ना न्ही गो. पयलीं आतां सांगतालें म्हाका लेट्स वॉच टीव्ही हूंय जायते दीस जाले टीव्ही चोवंक नाय हूंय. थँक्यू. वेलकम. Are we going anywhere this weekend? लेट्स सी. आतां पलाची न्ही हॉलिडे स्टार्ट जाला आनी ताका न्ही आतां बेजार येवंक लागा आमी बसून न्ही गो. करूया डोंट वरी विल एन्जॉय. ओके आनी आतां आमची हॉलिडेजूय येवंक लागलाय न्ही आतां
पलांचे म्हाका उशा हाडून दिला वयरसान मातशें हिंगा आड पळोवंक सोफाचेर टी व्ही लायता लाय काय म्हणटा कितें न्यूज चलोवंक लागला आमचे आशी कुशीक तें कळूंक जाय न्ही कितें चलोवंक लागला संवसारान संवसारान काय को वयस एक पल सांगूंक लागला हांव केन्ना बी ते कांतर म्हणटा न्ही संवसारान काय करूंक जायना वय गो काय करूंक जायना न्ही गो मागीर कितें करपाचें वय वय बरें आहा तूं तो रात जाली आनी आतां हांव हिंगा माड्यार येयला न्हिदूंक आनी न्हिदपाचे पयलीं न्ही व्हिडियोचो एंड घेया म्हणलें तर तुमकां आजचो म्हाजो धाकटो असो व्हिडियो लायक जालो जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब कराय ओके परतून मेळया एक न्यू व्हिडियोन एक बरें कितें कॉन्टेंट घेवन टील देन टेक केअर एंड बाय.